मोगाळ भावा भयणीनो, आयज जावन आमी सांत आंतोनीच्या नोवेनाची सुरवात करता. ही 13 नोवेना आमी भक्तीपणी करूया. सांत आंतोन मिलाग्रीचो सागर तो आमचे पासून देवा लागीं कोतकोत्यान विनोती करता. तर ही ताची नोवेना आमी सुरू करतना मागण्याच्या मनान ह्या नोवेनात आमी वांटो घेवया आनी देवाची मजत सांत आंतोनीच्या आदारान आमकां दोर एकल्याक मागून घेवया. पहिल्या नोव्हेनाचो विशय सांत आंतोनीक मारियेचे देवसांव. सांत आंतोन 15 ऑगस्टाक मारियेच्या स्वर्ग वरणाच्या परबे दिसाक जल्मलो. देखून जायते जाणार म्हणतात ताचें जिवीत मारियेंत सुरू जालें. तो मारियेच्या देवसांवांत आनी मोगान वाडलो. ताणें आपल्या प्रवचनांनी मारियेची भक्ती परगटली आनी तिका बोडव्यांची राणी म्हणून पाचारली. तो मारियेक इतलो लागीं आसलो तो तिच्या गुणांनी जियेलो आनी मरताना पासून ताच्या वोटाचेर मारियेचेंच नांव आसलें. सगळ्या मनशां मदें मारिया एकलीच पातका विणें समवलोली म्हणून तो मानून घेता. ताच्या जिवितांत मारियेक उंचलो जागो आसलो. आयज भाग्यवंत आंतोनीच्या पयल्या नोवेनांत वांटो घेतना ताचे भाशेन आमच्या जिवितांत मारियेचें देवसांव वाडोय म्हणून मागुया. सांत आंतोनीची लादीन सोम्या काकूत कोर, जेजू क्रिस्ता काकूत आमची कोर, सोम्या काकूत आमची कोर, जेजू क्रिस्ता आयक आमकां, जेजू क्रिस्ता दुलोबायन आयक आमकां, देवा बापा सोर्गींच्या काकूत आमची कोर, देवा पुत्रा संवसाराच्या सोरवंडारा काकूत आमची कोर, पवित्र स्प्रिता सांता काकूत आमची कोर, पवित्री नादी एकल्याच देवा काकूत आमची कोर, भाग्यवंती मोरी सोयबाच्या पातकावीन गोर सांबावलेले आमचे पासत माग. सांत आंतोन लिस्बोवाच्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन सेराफिनच्या ओर्दीच्या ओनोदा माग आमचे पासून. सांत आंतोन टेस्टामेंटाच्या आर्का माग आमचे पासून. सांत आंतोन सोर्गींचे जाणवायेच्या भक्तिस्ताना माग आमचे पासून. सांत आंतोन प्राचिताच्या विस्मिता माग आमचे पासून. सांत आंतोन खालतेपणाच्या आरशा माग आमचे पासून. सांत आंतोन नीती पाटी वेतेल्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन आंगसुखाचेर जोयत व्हरतल्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन खुर्साक लबदोलल्या इश्टा माग आमचे पासून. सांत आंतोन वांजेलाच्या जोळत्या आपोसला माग आमचे पासून. सांत आंतोन ओन बावार्त्यांच्या थोरथोऱ्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन देवचाराच्या कांपेऱ्या माग आमचे पासून. सांत आंतोन संपूर्णायेच्या प्रतिमाना माग आमचे पासून. सांत आंतोन खोशेन मार्तिरा माग आमचे पासून. सांत आंतोन पात्यांच्या उजवाडा माग आमचे पासून. सांत आंतोन विस्मितांच्या बुजवंडारा माग आमचे पासून. सांत आंतोन नेणटेपणाच्या राखणारा माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो उलोवणे दिताय मोन्यांक माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो दुसरी दिताय कान बेऱ्यांक माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो भायर घालताय देवचाराक माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो गुलाम जालेल्यांक सोडयताय माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो मेलेल्यांक जिवंत करताय माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो थोंट्यांक चलयताय माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो सांडलेल्यो वस्तू मेळयताय माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो वाटसुरांक वाट दाखयताय माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो निती पासून झुजतेल्यांक सांबाळटाय माग आमचे पासून. सांत आंतोन जो देवचाराचें खोटेपण
भुस्मिताय मागमचे पासून सांत आंतोन गुन्यावांक खास लायतेल्या मागमचे पासून सांत आंतोन नीज देखी नेंटू वायच्या मागमचे पासून सांत आंतोन सोर्गींचे निर्मळायच्या फुला मागमचे पासून सांत आंतोन मोगाच्या आकट्या मागमचे पासून सांत आंतोन पोलकेपणाची बेपर्वा करतल्या मागमचे पासून दुस्मानाच्या फासांतली निवार आमकां सांत आंतोन सांत आंतोन विजा आनी वादोळांतली निवार आमकां सांत आंतोन सगळ्या पातकांतली निवार आमकां सांत आंतोन सगळ्या आमच्या जिविताच्या काळखांत आदार आमकां दी सांत आंतोन तुजे मजोती वरवीं आदार आमकां दी देवाचे शेळी संवसाराची पातकां धुताय बोगोस आमकां सोमया देवाचे शेळी जी संवसाराची पातकां धुताय आयक आमकां सोमया देवाचे शेळये जी संवसाराची पातकां धुताय काकूत आमची कोर सोमया विनोद कोर आमचे खातीर अनोद वन सांत आंतोन आमकां फावो जावं सोमया जेजू क्रिस्ताच्यो बासावण्यो सांत आंतोन एक नोवेन सांत आंतोन तूं निर्मळायेचो श्रृंगार आनी क्रिस्तांवपणाचो अनोद चाणविकायेच्या सागोरा आनी देव मोगान भरलोल्या देवान तुका उपकारां आनी देण्याचे भरतेन नेटयलोलो पळोवन हांव दादोशी जाता ताणेंच तुका मोग काकूत आनी त्याच बरोबर व्हड पदवी दिल्या म्हूण हांव जाणा ह्याच पासत व्हडा कालतेपणान आनी विस्वासान हांव तुजो आदार मागतां तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पोळे म्हजें दोळदीर आनी उपद्रे उस्के आनी खोंती भिरांत आनी आकांत अदीक करून ह्या वेळार तुजी गरज सांग तुका कितें जाय तें भावार्थान सांत आंतोनीक फुडें घालून माग सांत आंतोन तुजें ओंट बाळकाच्या पोल्यांक लागतोच आनी ताचो दुलोप ताळो आयकतोच कसल्या दादोसपणान तुजें काळीज भरलेलें ताचो उगडास कर आनी ताका म्हज्यो गरजो उकत्यो कर आनी हे उपकार म्हाका मेळोवन घे हे इश्टा देवाच्या व्हडा मानान हांव तुजे उजीर येतां आनी म्हजें बरवशान भरलेलें काळीज स्वर्गाक उबारतां कित्याक म्हाका गरज तितल्याय वस्तूंनी तुजे वेंगेंत आयलोलो तो बाळोक चेचू तुजे हात भरतलो म्हूण म्हाका खात्री आसा मोगाळ सांता हांव आशेतां तें म्हाका फावो कर आनी हांव तें देवाच्या मानाक आनी मोहिमेक पुरगोडटलो सांतांतून जेजूच्या मोगा आनी माना खातीर हांव तुजे लागीं मागतां तें म्हाका मेळोशें कर क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं आमेन भाग्यवंतांतून आमचे पासत विनोती कर